पळया गायजे ब्लड स्टेन्स हांगा बीन दात मोडून घातलो मागीर ते गेलो गायज रस्त्यार पळया कोणी कितें तरी उडयला हांगा मुद्दी कुत्र्यांनी हाडून उडयल्या कितें तरी आशिल्ली ती पिशवी ती. Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Rowan Family Files. So as usual आम्ही येयले वॉकिंगेक आणि खूप दीस जाले अजून पावस चालू जावना. गरमी आता भरपूर आणि पावणे सो जाले दिसता. आमी 5:30 सुद्दां न्हू 5:18 कितें तरी भायर सरलेले आमी. 5:30 पावणे सो जावचे ना 5:38 जातले आसा आणि आमी ऑलमोस्ट पावत येयली मसाला फॅक्टरी कडेन. फक्त 5 मिनटाची वाट उरल्या. गायज पळया म्हाका कितें मेळ्ळें तें गोठ मेळ्ळें. आजुनूय गोठो पडटा आनी बरें लागता. हांवें पयऱ्याक व्हेल्लें बरें आशिल्लें गोड. सो लोक म्हणून खंय मेळटा थंय पिशवी उडयता. आतां कोण तरी दिसता काकान हांगा उडयले पिशवी आनी गेला. ती कुत्र्यांनी फोडल्या. सो गायज पळया उजवाड जालो. 6 जाली एक्झॅक्ट 6 जाली आनी पळया बॅकग्रावंड पळया म्हाजो. आमचें विलेज पळया काय बरें नीट एंड क्लीन निवळ सामकें. म्हाका हो न्हू हांगासरलो सीन खूब आवडटा. हांगा पावलें म्हणटा एक स्नॅप घालता सद्दां. सो गायज वॉकिंग वचून येयली आनी ब्रेकफास्ट बीन जालो. अयशाक रेडी केला आनी आतां 9:15 सुमार जाल्या. 9 5 मिनटां आसतना बीन पायतले स्कुलान. आनी अयशान राती एक कांड केलो व्हडलो सामको आनी दाखयता कितें केलां तें पयलीं दाखयता. पळया गायज ब्लड स्टेन्स हांगा बीन. अयश हे पळय दादाले रगत पडला हांगा. कितें केलें तुवें राती? कितें केलें? आं आनी कितें तर पळय दात मोडून घातलो मागीर ते गेलो. आं हय आनी हाल्लो तेगे दात विचार दाट येतगी मागीर. सो राती कितें जालें आमी जेवली बीन आनी बसलेली. जेवली म्हणटा आमी तो खाटीर न्हिदता आनी मोबायल पळयता आनी हांव थंयच बसलें सायडीन आनी अयांशूय खाटीरूच आसा. आनी अकस्मात तेणें म्हणलें कितें अयांशाक चल आपूण तुका टॉयलेटीन व्हरोन हाडटा टायम जालो न्हू न्हिदोया म्हणून. सो हांवें म्हणलें कितें राव रे मातसो हांव व्हरता तेका ब्रश बीन करपा आसा म्हणलें. तेका रातचें हांव परत सकाळचोय ब्रश करता आनी रातचें परत ब्रश करून घेता. सो हेणें तेका कितें म्हणलें चल पळया उठ्ठा आपूण 1 2 अशें म्हणटकीर हो उठलो आनी तेका खबर ना हो कित्याक उठलो. आतां उडी मारतलो म्हाकाय कांयच आयडिया नाशिल्ली की हो कितें करतलो फुडें कितें रिएक्शन आसतलें अयांशाचें. आनी हांव तेका म्हणटा बस सकयल नाल्यार सकयल उडी एक तर म्हाका दिसलें कितें वच म्हणल्यार सकयल उडी मारतलो खाटी वयल्यान. हेणें कितें केलें हो न्हिदला न्हू आडवो गेलो तोच 3 म्हणच्या पयलीं 2 म्हणलें तें आनी तो ओगी रावलो. 3 म्हणच्या पयलीं तेणें तेजेर उडी मारली फाटल्यानच्यान अशी वांगडाच अशी WWE बीन कशी रेसलिंग खेळटा तशी फाटल्यानच्यान अशी उडी मारली पळय. सोमतीच तेजे तोंडार बसली उडी मिन्स तकली अयांशाची जी आसा फाटल्यान खड्डी ती तेज्या तोंडार बसली आनी वांगडाच फळफळीत रगत. हांगा तेका ओठाक दात आनी ओठ आपटले दिसता आनी भरपूर रगत व्हांवपा लागलें आनी हांवूय बीन भिलें. आतां म्हणलें डॉक्टरा कडेन वयचें पडटा दिसता. आनी तोय बीन सामको अनकॉन्शियस जालो. कितें जाता तेंच कळना बेगीन उठोन तो भायर येवन सगळें रगत सगळें हातीक सगळो हात सगळो रगतान भरलेलो आनी म्हाज्यान तें पळोवपाकूच जायना जालें. आनी अयेश एक फावटी तकली दुखता म्हणटा तेणें तकली आपटली न्हू बरीच नेटान आपटली आनी तेजो दांत सुद्दां एक खंय हालता. सो सामकें म्हटल्यार कितें म्हाका सामकें चिंतोनूच येना जालें कितें जालें आनी कितें म्हणून. मागीर बेगीन हांवें उदक दिलें पिवपाक आनी मागीर साकर दिली आनी मागीर पळयत जाल्यार दांत हालता तरी तेका खूब राग येता घोवाक म्हाज्या. बट तेन्ना त्या मुमेंटार तेणें पाशियेंस कशें काडलें म्हाका खबर ना. हांव बीन जालें जाल्यार अयांशाची 2 थापटां वाजयल्लें हांवें खरें सांगपाचें जाल्यार. बट तो ओगी रावलो आनी खूब रगत व्हांवपा लागलें. मागीर ते ब्लड स्टेन्स पडले राती तशेंच पुसूना आजून जमीन पुसपाची आसा. सो सकाळीं मागीर पळयतालें आमी दांत कितें जालां काय म्हणून मातसो हालता म्हणटालो तो आनी ओठ बीन हांगा बरोच कट पडला हांगा ओठाक खूब रगत गेलें. रगत खूब गेलें आनी हो अयंश मागीर वांगडाच आनी ना वांगडाच आडवो पडलो थंय न्हिदलो. आपूण आनी जागोन आपल्याक कांय खबर नाशिल्लें आनी तेका खबर आशिल्ली हो भिलो तो म्हणल्यार आतां कितें करतलो हो दादा आपल्या मारतलो काय अशें दिसलें तेका. सो मागीर अशें आसता
कळना भुरग्यांचें केन्ना कितें करीत म्हणून सामकें भुरग्यांक डेलिकेटली हँडल करचें पडटा कशें हांव कशें दिसभर ताका हँडल करता म्हाकाच खबर आसा खूब मस्ती करता ह्या दिसांनी असोच आयकना कांय ना पूण म्हाजे वांगडा अशी उडी बिडी मारीन तो तेज्याच वांगडा ते करता तसलीं कामां उडयो मारपाच्यो सो भंय दिसता एके फावटी अकस्मात उडी मारता तसोच आनी एकदां तशीच उडी मारलेली तेजी पोटार उडी मारलेली आनी काल ती चुकोन तेजी खड्डी तापलेली तेज्या तोंडाक सो अशें जाता एक फावटी भुरग्यांक सारकें सांबाळचें पडटा कशें कशें सो इतली गरमी जावपा लागून भरपूर गरमी जाता सामकी पावसूय पडना कांय ना आनी इतले मोर रडटाले दोंगरार आवाज येतालो मोरांचो भरपूर मोठ्यान आवाज येतालो मोर रडटाले ते सो आतां टायम जालो दिसता म्हाका हेंच्याक पायता स्कुलाक हें पळय आमगे कितली मोगरी फुलता ती घमघमीत वास सुटलो सामको खरभर ए आत लावप ना देवा सो राम स्टॅच्यू पळया काय बरो अयोध्येच्यान हाडला पांय पड द्या पांय पड सो फुलां घातल्यार रातभर म्हाका न्हीद ना मायग्रेन म्हणल्यार तकली उसळना आशिल्ली पूण वासान म्हाका कितें जातालें आनी मागीर थंडी जागोता म्हाजी एलर्जी आसा म्हाका फुलांची म्हाका फ्रेग्रन्स घेवपाकूच जायना सेंट सुद्दां हांव केन्ना मारिना पयलीं मारतालें मागीर त्रास जावपा लागले म्हाका खूब सो मागीर परफ्यूम घेवपा जायना वास आनी फुलांचो जाल्यार फ्रेग्रन्स जायत ना म्हाजे कडेन कसो घेवपाक भरपूर घमघमीत वास सुटला रातभर न्हीद ना म्हाका वासान त्या आनी वॉकिंगेक गेली सकाळीं थंय सुद्दां वास येतालो म्हाका सगळो नाकानूच भरलेलो आसा वास पळयलें तेणें आमकां कितें करता रे ती म्हाका पण निवळ करता आसतले आमचे घालून निवळ करता आसतले निवळ करता मती आमगेले घर मम्मा मम्मा आमगे घर निवळ करता मती ही पळया गायज मोगरी आमची आयज चड कळना गेट काड The next day. ए उठ बरेंच तूं पळय क्यूटशें उठ उठ उठोवपा तेंकां 5 गायो मारले केन्ना आयफोन म्हाका हें बरें क्यूट दिसता चला चला थंय ग्रावंड आसता ना रस्त्यार बसता कित्याक गाडी येत जाल्यार मारतो मागीर तुमकां चलो लागली गाय हेंच्या पळया मंकी जालो पळया तोंडा गेले शो मी युअर फेस वाव वाव काय बरं दिसता रे अयांश क्यूट सो गायज लास्ट पळयला आसता तुमी हेंच्या स्कुलान पावन येयल्ले हांव सो मागीर हांवें व्हिडिओ बीन कांय काडूना टायमूच मेळना आनी व्लॉग व्हडलेशें कांय नाशिल्लें काडपाचें सो आयज परत हेंच्या स्कुलान पावन येयलें आनी किण्ण पडलें सामकें अयांश ना म्हणटकीर नाल्यार म्हाजें चालूच आसता अयांश म्हणून आनी आतां कोण ना घरा कडेन हांव एकटेच आसा आनी येतना मागीर भाजी बीन घेवन येयलें आनी बारीक सुंगटां हाडलेलीं काल सो आतां हांव कायंड ऑफ सुंगटांची भाजी कशी करतलें ढोबू मिरची बीन घेवन येयलां सो पळोवया कशी जाता ती आत्तां पायलान येयलां हेंच्याक च्या बीन जाली म्हाजी ऑलरेडी सो आतां भाजयेची तयारी करता हांव सुंगटाची सो सगळें चिरून जालें भाजी बिजी कितें हाडलें ती चिल्ली दाखयता कितें कितें केलां तें आनी कानो एज युज्युअल मॅन्डेटरी दोळ्यान गेलो म्हाज्या आनी म्हाका एक संवय आसा सांगता तुमकां हांव कितें आतां करता न्हू आतां ढोबू मिरची कट केली म्हणटा परत हात धुयतलें हांव परत हात पुसता परत आनी कितें कट करता टोमॅटो कट केले परत हात धुयता परत हात पुसता सो म्हाका न्हू संवय जाल्या खूब जाणांक आसतली ओसीडी म्हणटा ताका ओसीडी प्रॉब्लम आसता ते कितें आतां कितें केलें न्हू म्हणटकीर तें मॅन्डेटरी तुमकां हात धुवचोच पडटा अशें जर कोणाक संवय आसा जाल्यार मुद्दम कमेंट करून सांगा म्हाका म्हाज्या भशेन आनी हें पळया 2 कांदे कट केल्याक 1 मिरची टोमॅटो 1 हांगा आले लसूण पेस्ट हें कितें म्हणटा ती मिरची पावडर हळद गरम मसाला ढोबू मिरची 1 कट केली आनी कोथमीर घेतली सुंगटां बारीक सामकी काल म्हाका बुजरेता म्हणल्यार नाका जाली ही सुंगटां आनी आसा हांवें इल्लीशी काडल्या जायशी आनी मीठ घातलें हांकां आतां आनी अशी दवरता मीठ लावन तितलें म्हणल्यार तें काम करता
हे पळय आतां हें काम जालें म्हणटकीर आतां हात धुवपाचे आनी हेजे पयलीं हांवें कितें केलें सांगता तुमकां. सो हें काम करचे पयलीं हात धुवचे पयलीं हांवें मिठाचो डबो हात लायिल्लो. मिठाचो डबो घेतलो, मीठ वडयलें. पूण म्हाका खबर आसा तें कालोवपाचें आसा म्हणून. पूण कितें केलें हांवें, मिठाचो डबो दवरलो, हात धुयले आनी परत मागीर हें कालोवपाक घेतलां. सो कितलें हुशार आसतलें पळया तकलेन. सो हेकाच म्हणटा OCD प्रॉब्लम. तेल घालता पयलीं तेल. तेल मातशें कमीच वापरता हांव, चड वापरना तेल. सो आतां घालया मिरसांग आनी टोमॅटो वांगडाच घालता. इल्लेशें मीठ उडयता, टोमॅटो मातसो मोव जावपाक. आतां घालता हांव ढब्बू मिरची. हांव विसरलें कांदो तळसून येतकीर आलें लसूण पेस्ट घालूंक जाय आशिल्ली, बट इट्स ओके नाव. आतां घातलें हांवें. सो आतां घालता सुंगटां. हळदी पिठो, मिरची पावडर, गरम मसाला, उदक घालता. सगळें मिक्स करून घेवया बरें. झाकून दवरया. गायज फायनली मॅन्डेटरी कोथमीर वडोवया. कोथमीर सो गायज सुंगटांची भाजी तयार जाल्ली आसा आमची. बरो फ्लेवर येयला सुंगटांचो, कोथमिरेचो. फायनली 10-20 मिनटां जालीं आनी जाली म्हाजी एकदाची सुंगटांची भाजी. आनी असो टायम वयता म्हाजो. आतां जाली 10:30 ते 11:30 आनी 1.5 वर उरला. रोखडोच आतां मातशें कितें तरी काम करता म्हणल्यार रोखडीच 12 जातली. सो असो म्हाजो टायम वयता अयांश स्कुलान गेलो म्हणटकीर. आनी एक कितें जालां आतां, आमच्या वयल्या फ्लोरार जी आसा ती एक बाबू आसा ल्हान 4 म्हयन्याचो. सो अयांश न्हू तेका सामको एडिक्ट जाला, एडिक्ट म्हणटा तसो. उठलो म्हणटकीर गेलो वयर वयता भोंवपा तेका. परत येतलो, परत वयतलो. 5 मिनटांनी तो घरान म्हणून रावत ना, कसोच रावना. फक्त वसोन मम्मा बाबूक पळयता. तो न्हिदलो म्हणटकीर परत वयतलो, बाबू उठला काय तो पळयतलो. आनी थंयच वचोन तेज्या वांगडा खेळटा. सामको असो खूब अशें अयांशाक न्हू आमच्या भुरगीं खूब जाय अशीं. आनी अयांश कितें आमचो असो मस्ती बीन करिना कोणा वांगडा. तेका दवरलो भुरग्यां वांगडा जाल्यार ती मारतली पूण तो तेंका परत रिटर्न मारचो ना केन्नाच. आनी हेका जाल्यार तो सामको इतलो बरो करता न्हू. ल्हान आसा बाबू तो 4 म्हयन्याचो, पूण खूब असो म्हाका बीन खूब आवडटा. आनी हांवूय बीन बसता मागीर केन्ना ना तेका सकयल हाडटा आमी. आनी अयांशूय बीन वयता तेज्या वांगडा खेळटा येता तेजी खेळणी घेवन खेळटा, तेका मातसो खेळटा आनी येता. सो आतां येतनाच परत जाता. तेका सांगलें हांवें पयलींच्यान येयलो म्हणटकीर स्कुलांतले पयलीं युनिफॉर्म काडपाचो, हात पांय धुवपाचे, कपडे चेंज करपाचे, मागीर वचपा म्हणून वयर. फस्टूच दीस येयलो न्हू डायरेक्ट कपडे चेंज करनासतनाच पयलींच गेलो पळोवपाक तेका. सो कित्याक स्कुलान बीन सगळ्या भुरग्यां वांगडा आसता, मातयेन खेळटा, कितें करता. सो तेका सांगलें हांवें सारकें समजून. सो येता आतां हात पांय धुयता आनी मागीर वयता पळोवपाक तेका. हांवें काल हाडलेलें आनी सकाळीं गरम केल्लें आनी रोखडेंच फुटलें. कशें म्हणून खबर ना, फ्रिजान दवरलेलें हरशीं हाडून. दुदाचें आतां हांव कितें तरी करता, गोडशें कितें तरी पदार्थ.
मम्मी करताली पयलीं पाड जालें म्हणटा चडशी पयलीं फ्रीज बीन आसनाशिल्ली न्हू सो दुदा चडशी पाड जाताली सो ते मम्मी म्हाका तशें करून दिताली चाय पय अशें कितें तरी म्हणटाले तेका सो हांव तशें करून पळयता आतां कितें जाता तें आनी खाता सोंपयता आनी कितें करतलें तें इल्लेशें आसा तेजें आनी पनीर बिनीर जावचें ना जातलें पूण इल्लेशें तें आनी कितें करतलें हांव पनीर करून सो बेटर चाय पय करता आनी खाता सो काय हे पळया 30 रुपया म्हाजे वेस्ट गेले दुकानकारान आतां परत गरम करता मातशें अयांश काय खावपा ना हे कसोच तितून आतां गोड आनी सोय घालता इल्लीशी हळद उडयता आय होप अशेंच कितें तरी करताली मम्मी कोणाक खबर आसा बट अशेंच जातालें तें मातशें खतखतें येवन येका बरी शिजोनी मातशी पावलो घरा अयेश बाबू ना रे अरे ना बाबू गेलो तो शिकयलें मोबायला पळोवपा तुका तोंडा सांगपा मोबायलान पळोवपा मोबायलान कित्याक पळोवपा तूं आसतना सो काय जयेश न्हू आतां बरो हुशार जाला आतां तेका खबर आसा ग्रुपान मेसेजी घालता न्हू आनी कितें कितें शिकयता तें दाखयता विडियोज बीन घालता सो तो म्हाका सांगता तेका कालूय विचारलेलें आयज कितें शिकयलें काय म्हणलें तो म्हाका मोबायलान पळय खंय कितें शिकयलें तें बरो हुशार जालो तो आतां गाय हांगा पळया तुमकां कितें दिसता हें सांगा म्हाका तर हांगा गणपतीचें चित्र दिसता गणपतीचो आकार मातसो ब्लर जालो तो आतां आनी हें पळया विमान वयता